आजी पक्षातलो अंतर्गत वाद परतून एकदा उक्ताडार आयला। पक्षाचे आमदार विरेश बोरकार हांचेर पक्षाचे खजिनदार अजय खोलकारान गंभीर आरोप केल्यात। फोटींग उलोवपाची आतां विरेशाक संवय जाल्या अशी टिका खोलकारान केल्या। तशेंच पक्षात एकवट आशिल्ल्याचो दावो तांणी केला। फाटले सुमार 3-4 म्हयन्याच्यान आरजी पक्षात अंतर्गत वाद सुरू आसा। पक्षाचे वांगडी एकमेकांचेर आरोप प्रत्यारोप करीत आसात, मात तांचे अजून मेरेन प्रॉब्लेम सुटावे जायना। एकमेकांचेर आरोप प्रत्यारोप करप चालूच आसा। आता पक्षाचे खजिनदार अजय खोलकारान परतून आमदार विरेश बोरकाराचेर गंभीर आरोप केल्यात। फटींग उलोवप विरेशाक संवय जाल्या अशी टिका अजयान केली। आरजीपीत एकवट आशिल्ल्याचे सांगीत पक्षांतल्यान बडतर्फ केल्ल्या लोकांबरोबर आमदार भोंवता असो आरोप खोलकारान केला। तो म्हाका दिसता सारको ना, चड फोटींग उलोवपाची ताका संवय जाला। तेणी रिप्लाय दिल्ली पळय हेजी पयलीं म्हणटा तेणी तो एक एडमीट करना की तेणी जी मिटींग सीएसी मिटींग अंडर प्रोटेस्ट अटेंड केली। हे तुमी ताका विचारूंक जाय। तुमी हे विचारीच ना तुमी अंडर प्रोटेस्ट तेणी हे केल्ली। आतां लेटरूय तुमकां ते शेअर करता आयज आनी ते अंडर प्रोटेस्टान तेणी थोडे डॉक्युमेंट्स मागलेले। आमी कितें सांगलेले दॅट डॉक्युमेंट्स वॉज रिलेटेड टू अजेंडा ऑफ सीएसी मिटींग। सो ताका आमी रिमांडर येवन ताका आमी रिप्लाय केला, बाबा जेन्ना सीएसी नेक्स्ट मिटींग आसतलें तेन्ना हेजें डिस्कशन जातलें। सो हेजोन ते पार्टीचो कांय संबंदूच ना। तेणी आमी ताका रिक्वेस्ट केली तो प्रोटेस्ट आहा तो तुवें काबार करचो। पार्टी फुडें व्हरपाक तुका प्रोटेस्ट कित्याक जाय? मनोजाकडे डिस्कशन करपाक ना पार्टी फुडें व्हरपाक न्यू प्रेसिडेंट हे करपाक जनरल बॉडी तुका प्रोटेस्ट कित्याक जाय? आनी सो तो म्हाका दिसता तो सारको ना। पण तुमचो प्रेसिडेंट विदाउट प्रेसिडेंट दिस पार्टी ना आतां आमचो ऑलरेडी इलेक्शन ड्यू आहा न्हू, सो ते एज पर कॉन्स्टिट्यूशन आमचें जातलें। 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेक भाजप सरकाराक घरा धाडपा खातीर काँग्रेसीन सगळ्या पक्षांक अलायन्सा खातीर उलो मारला। हे विशीं जेन्ना अजय खोलकाराक विचारले तांणी सांगले आरजीपी खंय अलायन्स करपाक तयार आसा, मात सध्या आरजीपी पक्षात 2 गट जाल्ल्यान खरेच येवपी विधानसभा वेंचणुकेक आरजी अलायन्स करपाक पावतली काय ना हो एक प्रश्नचिन्ह आसा। जीपीसीसीन सध्या उलो मारला अलायन्साक लागून ना तेंच्यान सांगलेलें की लेटर कितें दिता म्हणून ते आजून लेटर पावूंक ना। तेगे मागीर आमी सांगला पयलींच म्हणजे आमी रेडी आहा जेन्ना आमची आदात बदल मीटिंग जाली तेन्ना सांगलें आमी रेडी आहा। आरजी एक्टिव कोणा कडेन आहा? तुम कडेन आहा म्हणजे अकॉर्डिंग विरेशा कडेन? आरजी एज अ पार्टी एज अ ऑर्गनायझेशन एकूच आहा। विरेशन फक्त आपलो सेपरेट ग्रुप केला तो तुमी विचारात कित्याक केला। ब्युरो रिपोर्ट कुमंतक टीव्ही।